फ्रांसिस्कन सोसेचो दाल कुर्साच्या आडव्या पलंगार दोन हात खिळायलेले, एक जेजूचो आणि एक भाग्यवंत फ्रांसिस्काचो. देवाचे उतर जेजू म्हणटा, तुजो कुरीस घे आणि म्हजे फाटल्यान ये. निहाळ दर एक जेजूचो आशीश जेजू बरोबर कुर्सार केलायलो. तूं जेजूचो शीस कसो, तुजो कुरीस कोण आणि कसो ह्या तुज्या कुर्साक तूं वेंग मारताय. दुसरी इमाज इनोसेंसियो तिसरो बाब साहेब फ्रांसिस्कन सोस्तेक मान्यताय दिता. इनोसेंसियो तिसरो बाब साहेब फ्रांसिस्कन सोस्तेक मान्यताय दिता आणि असिसाचो फ्रांसीस आपले संस्थेचे नेम कायदे आपले हातान घेता. आमचो भाग्यवंत बाप जेजून नेमलेलो आपले पवित्र सभेचो सोर धरून वडील ताच्या आणि गवडी बापाच्या एकवटान सगली पवित्र सभा ताच्या हाताखाल चलता. देवाचे उतर आख्या संवसाराक वचात आणि म्हजी बरी खबर पोरगोट करात. निहाळ असल्या भावार्थान आशिसाचो फ्रांसीस आपले संस्थेचे नेम कायदे मान्यताय इनोसेंस तिसरो भाग्यवंत बापाच्या हातांतली घेता आणि आतां तूं पवित्र सभेच्या नेम कायद्यांक आणि तिच्या वडिलांक कसो मान दिताय. तिसरी इमाज भाग्यवंत मिगेल. भाग्यवंत मिगेल दावे हातान एक तागडी घेऊन तागडेच्या एका ताटान एक दादलो आणि दुसऱ्या ताटान एक बायल उजव्या हातान एक तोरसाद घेऊन देवसाराक तोपता आणि ताका आपल्या पाया पोना बसता. देवाचे उतर आणि एमकोणाचे दारवटे तिचेर जोईत व्हरचे ना. निहाळ जेजू पवित्र सभेचे घडणे वरवीं मनशा मदें देवाची राजवटकी घडटा. ती जेरून जैतिवंत जातेलीच. जेजू बरोबर वायटाचेर झुजूंक तूं तयार आसाय. चौथी इमाज भाग्यवंत कार्दियाल बोवेंतुरा. भाग्यवंत कार्दियाल बोवेंतुरा उजव्या हातान एक लिकली घेऊन आणि दाव्या हातान एक कोके. तो व्हडलो बरोयणार आणि धर्म विद्वान आणि शेण्याच्या वगान पेटलेलो एक बरो गवडी. देवाचे उतर हाचे परस तूं म्हजो अदीक मोग करताय. होय सायबा, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. म्हजी मेंढरां राख. निहाळ शेलयांची चाकरी गवड्याच्या मोगार बसयलेली आसा. जेजू तुज्या गवड्यांची काडसां तुज्या आनी शेलयांच्या मोगान पेटय. पांचवी इमाज भाग्यवंत क्लारा.
भागीवंत क्लारा फ्रांसिस्कन बायलाचे दुसरे ओद्दीची वडील आसिसाचे फ्रांसिस्काची उतरां आयकून आनी ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत तिणें बदललें आनी मोतमाशीन बायलांचे संस्थेची घडणाव जाली. देवाचे उतर हिची जायती पातकां भोगसली अशें म्हूण हिचो व्हडलो मोग दाखोवन दिता. थोडे भोगसलांक तो थोडो मोग दाखयता. नियाळ देवाच्या मोगाचे आकतेक आमच्या काळजांनी पेटोत जाल्यार देवा पासत कितेंय ना तें एक मनीस विचार करता. जेजू तुज्या मोगान आमचे काळीज पेटोय. सोवी बाज भागीवंत लुईस आनी दोना बोना भागीवंत लुईसाक आनी दोना बोनाक घेवन आसिसाचो फ्रांसिस्कन तिसरी ओद घडटा आनी ओद्दीचे नेम कायदे आनी आंगोस्त्रां तांच्या हातान घालता आनी दुर्बळकायेचे देवाचेर पातयेवन जेवपाचे फ्रांसिस्कन मोन भावर्ते मदीं भितर सरता. देवाचे उतर मारता मारता कितल्या वस्तूची म्हूण डासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच वस्त गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काडून घेवचो ना. नियाळ मागणे आनी वावर निबेल गरजेची हातयारां आमी भागीवंत जावं. आमी बेकारपण सोडुया आनी वोंट देवाक मागणें करूंक आनी आत वावर करूंक लावया. सातवी बाज भागीवंत पास्क्वाल बेलोन भागीवंत पास्क्वाल बेलोन पवित्र संस्कारा उजीर दिमी घालून मागणी करता. हे किरीत देवोत्सवा वरवीं तो व्हड भागीवंत जावंक पावलो देखून ताका पवित्र संस्काराचो भागीवंत म्हणटात. आनी जेजूच्या मोगान ताच्या शिड्याची साखरी केली देखून गवड्याचो भागीवंत म्हणटात. देवाचे उतर जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसोच हांव म्हज्याक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात आनी हांव म्हज्या मेंढऱ्या पासत म्हजो जीव दिता. नियाळ आमच्या सांबाळाकाल आमची भुरगीं जेजून दिलेल्यो ताच्यो शेळयो आवय बापूय शिक्षक आनी याज्ञीक तांचे पासून जीव दिवंक पर्यंत तयार आसा. आठवी बाज भागीवंत रोसा दे वितेर्बो भागीवंत रोसा दे वितेर्बो दावे हातान कुर्सार मेलोल्या जेजूचो कुरीस आनी उजव्या हातान पवित्र संस्काराक भौशीक नमस्काराचे ते आयदन घेवन आसा. देवाचे उतर जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता ताचे सोबें सासणाचे जिवीत आसा. नियाळ कुर्सार मरून आमची सोडवण केलेलो जेजू आमकां पवित्र संस्कारान मेळटा आनी आमचें जेवण जाता. कसल्या आयत्या मनान आमी ताका घेता आसत. नवी बाज भागीवंत रॉक
भागिवंत रॉक आपल्या हातान एक बोडी आणि बोडयेक उमकोळटलो चिंबू घेवन दिश्टी पडटा. ताच्या पांयाशी एक सुणे आसा तें ताका राखता. तो पिडेमोताची चाकरी करूंक भोंवतालो आनी कोश्टवतल्यांक इलाज दितालो. देखून ताका पिडेमोताचो आनी वैजाचो आस्कारी म्हणटात. देवाचे उतर, जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्यांक ल्हानांतल्यान एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हूण हांव तुमकां सांगता. नियाळ, आमची कूड देवाचें मंदीर, आमची आनी भाव भयणांची कूड बरी भलायकेन नितोड आनी निर्मोड सांबाळूंक वावुरता. दावी इमाज भागिवंत इजाबेल. भागिवंत इजाबेल पुर्तुगालाची राणी आपल्या पालवान फुलां गुडलावन दिश्टी पडटा. दुर्बळाचो तिका चड मोग आसलो. तांकां गरजेच्यो वस्तू घेवन ती वाटूंक वेताली. एक दीस अवशीत पातशायान पळयली आनी पातशाय ती कितें घेवन वेता तें पळोवन गेल्यार पालवान दुर्बळाक वस्तू आसल्यो ते सुवातेर फुलां जालीं. देवाचे उतर, आनी पुरशेक पळोवन सुटसुटतालो, कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवळी नासलेल्या शेळया भाशेन बाबडी कशी जालेली. नियाळ, भावा भयणीच्या कोश्टा मुखार आमचें काळीज कोरेंच चुरचुरता गाय. इकरावी इमाज भागिवंत इजाबेल. भागिवंत इजाबेल हंगरीची राणी आपल्या मांदान घालून हाडलेलो एक उंडो एका भिकाऱ्याक दिता आनी तो तिचे फुडल्यान दिमयेर पडटा. दुबण्याची सेवा तिणें केली, तांकां जेवण घालताली. देवाचे उतर, तुमचो सुमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. नियाळ, कालती चाकरी जेजूची खरी गोवायकी असले मन तुका आसा मू. बारावी इमाज पुर्तुगालाचो भागिवंत आंतोन. पुर्तुगालाचो भागिवंत आंतोन आपल्या दाव्या हातार पवित्र पुस्तक आनी पुस्तकाचेर बाळोक जेजू. बाळकाच्या एका हातान संवसाराचो गुळो आनी दुसऱ्या हातांनी दोन बोटां गुळया वाटेन दिश्टी पडटात. भागिवंताच्या उजव्या हातान एक कुरीस आसा. देवाचे उतर, हांव वाट, सोत आनी जिवीत, कोणूच बापाशी वचूना बगोर म्हजे वरवीं. नियाळ, क्रिस्ती जिविताचो माज जेजू, ताका तूं अडकताय, ताचो तूं पाटलाव करताय. ओ भागिवंत आंतोनी कडेन उपकारूच मागताय. तेरावी इमाज भागिवंत कार्दियाल पेद्रू दाम्याव. भागिवंत कार्दियाल पेद्रू दाम्याव एका हातान लिखणी आनी दुसऱ्या हातान बेटकाती घेवन आसा. बिस्वाचो अधिकार शेडयाचे कालते चाकरीन केल्लो अधिकार
जो उतरान तसो बरोबर आपल्या शेड्याक चलयता आनी चरयता. देवाचे उतर, म्हाका आनीकूय शेळयो आसात, तांकांय हांवें म्हज्या हिनांत हाडूंक जाय. नियाळ, जेजू एकलोच मनशाचो सोडवणदार म्हूण तूं ताका वळखताय आनी कितली ताका ओळखनात ताचो तुका हुस्को आसा. 14वी इमाज बागियोन बेर्नाद. बागियोन बेर्नाद उजव्या हातान कुरीस आनी दाव्या हातान एक पुस्तक घेवन आसा. देवाचे उतर, बागियोन पावलू शिकयता. जिदेव तर खुणा मागतात आनी ग्रीक जाणवाय सोदतात, पूण आमी पोरगोट्टावन तो खुर्सार खिळायलोलो क्रिस्त. नियाळ, खुर्सार खिळायलोलो क्रिस्त पुनर्जीवनपण जेजू नव्या जिविताची जोर, हे नवे जिवीत तूं जियेताय. 15वी इमाज बागियोन लुईस. बागियोन लुईस फ्रांसाचो राजा. उजव्या हातान तलवार आनी दाव्या हातान एक ल्हानशें उशें घेवन आसा. देवाचे उतर, कोल्याक आसात धोली, सुकण्यांक आपले गोटेर, पूण मनशाच्या पुताक मात जागो ना आड पडच्या. नियाळ, जेजूच्या हातान तलवार म्हटल्यार बरें वायट दाखयतल्यांक वाट, ताचे उतर ती चलूंक जाय तें सोडचें पडटा. मान भागोवंक पर्यंत जागो मेळना. 16वी इमाज बागियोन फिलीप. बागियोन फिलीप उजव्या हातान एक बुडी आनी दाव्या हातान एक उक्तें पुस्तक घेवन दिश्टी पडटा. जेजूशी येवूंक नातानायलाक बुडी घेवन वाट दाखयता आनी वाटेक पुस्तक आनी पोंटी. देवाचे उतर, जेजून नातानायलाक म्हळें, तुका अंजिराच्या झाडा तळाक देखलो, इतलेंच तुका हांवें म्हळें देखून तूं विस्वास दवरताय. नियाळ, क्रिस्ती जिविताची असली वाट तुवें धरल्या आसत. 17वी इमाज बागियोन इनेज आसीस. बागियोन इनेज आसीस दोनूय हातांनी बाळका जेजूक विंगून आसा. जेजू मेवला ताका सोडवण मेळ्ळी, ताका आनी कोणाचीच गरज ना. देवाचे उतर, तुमी म्हजी सवय रिकून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमची सवय रावती जाल्यार तुमकां जाय ते मागात आनी तें तुमकां घडटलें. नियाळ, जेजूच्या मोगान पडशी जाल्यार सगल्यो दुसऱ्यो वस्तू तुका कोडू जातल्यो. 18वी इमाज बागियोन रोसा de Lima.
भागिवंत रोसा de Lima आपले दोनूय हात उगडून मागणी करताना दिसता. देवाचे उतर तामोन आसतना मागणे करात म्हूण भागियोन पावलो उलो मागता. नियाड मागणे आनी वावर भागिवंतपणाचे दोन पाकटे. भागिवंतीचे ओंठ मागण्याची खुणा आणि तिचे आत वावराची खुणा. एकोणीसवी इमाज भागियोन फ्रांसिस आणि दोमिंगोस. भागिवंत फ्रांसिस आणि दोमिंगोस एकामेकाक वेंग मारून एकामेकाक भेटतात. बाबा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आज चूक केली. हांव तुजो पूत अशें म्हणूंक आतां म्हाका फावना. तर हो तुजो भाव मेललो तो नव्यान जिवन जाला. सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. देवाचे उतर जेजू म्हणटा दुसऱ्या पासत आपलो जीव पर्यंत दिवंक तयार आसा. ताचे वून व्हडली इश्टागतीची दुसरी खुणा ना. नियाड कोरी इश्टागत भागिवंत जिविताक इस्फूर्ती. वीसवी इमाज फ्रांसिस्कन भोगतेची निश्कोडून आंकवार मारिया. फ्रांसिस्कन भोगतीची निश्कोडून आंकवार मारिया आपल्या पांया तोंडाक सरपेंतीक मुस्तिता. तिच्या दोनूय हातांनी बाळो जेजू आसा. बाळकाच्या हातान एक लांब कुरीस आसा आनी तो त्या कुरसाची तोंके सरपेंतीचे बोडीक तोपता. देवाचे उतर तुजे भितर आनी तिचे भितर हांव दुस्मान काय घालतलो आनी ती आपले पांया तोडा सरपेंतीक मुणगे देंवचाराक मोस्ती तेली. नियाड जेजूची माय आमची माय. तिचे वरवीं आमी जेजूशी पावता. एकवीसवी इमाज एचे होमो. हो जावन आसा तो मनीस. पिलाताच्या उतरान बेसुरम्या बेसार जुदेवाच्या दोळ्या मुखार जेजू आसा. देवाचे उतर तो आमचे पासत पातक जालो आनी आमची पातकां ताणें आपल्या भुजार घेतली. नियाड आतां आनीक आमकां कसलो हुस्को आसा. केदे आमी पातकी जाल्यो जाल्यार जेजून आमकां बोगसणें जोडलां. पातक सोडुया, नव्यान जिवीत जिवोया. 22वी इमाज कुर्सार किळायलो जेजू. कुर्सार किळायलो जेजू आपलो उसवो हात सोडून आसिसाच्या फ्रांसिसाक विंगयता आनी फ्रांसीस जेजूच्या कुर्साक वेंग मारता. कितलेय कश्ट पडल्यार पडू जेजू बरोबर रुजू मोरूंक. देवाचे उतर जेजू म्हणटा तुजो कुरीस घे आनी म्हजे पाटल्यान ये. नियाड दिसा दिसपटो आमचो कुरीस घेवन आमची वाट तांकुया. 23वी इमाज भागियोन जोआव.
भागिवंत हांव शुभ वर्तमानकार दोनूय हात पुरसा रुपान होड्यात धरून दिसता जेजूच्या जिवितान आनी मरणान विस्वाशीपणान वांटो घेता आनी जेजू मनशाचें जिवीत आनी संवसाराचो उजवाड म्हूण परगडटा. देवाचें उतर. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. नियाळ, पातोक, काळोख आनी देवचार. जेजू एकलोच उजवाड आनी जिवीत. पातकान जियेता तो काळोखान जियेता आनी जेजूच्या एकवटान जियेता तो उजवाडान जियेता. 24वी इमाज भागिवंत मारिया मगदलेना. भागिवंत मारिया मगदलेना एका काळार एक पातकीन आपले दोळे स्वर्गार उबारून दिमेर दिश्टी पडटा. देवाचे उतर. मारिया, म्हज्या बाबाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या आनी तुमच्या बाबाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव सोडून वेता. नियाळ, पुनर्जीवन जेजूक पळोवंक आनी ताच्या तोंडांतले उतर आयकूंक मारयेक भाग मेवले. तशेंच त्याच जेजूक दर मिसार आमी आयकता आनी भोगता. 25वी इमाज दुकेस आंकुवार मारिया. दुकेस्त आंकुवार मारिया होड्यार हात धरून तिचे काळीज 7 भाल्यांनी विधलेले दिसता. देवाचे उतर. एक तोरसात तुज्या आत्म्याक आसपास रोवंक दिली. नियाळ, पुताचें दूख, आवयच्या काळजाचें दूख. जेजू आपले कुडीर कोश्ट भोगता. मारिया तेच कोश्ट आपल्या काळजार भोगता. ह्या कोश्टांचें कारण म्हटल्यार म्हजें आनी तुजें पातोक. सव्वीसवी इमाज भागिवंत आंजेला मेरिसिया. भागिवंत आंजेला मेरिसिया तिच्या फुड्यांत आसा एक पुस्तक आनी कुर्सार किळायलेल्या जेजूची मुर्ती. ल्हानूच आसतना तिचो आवय बापूय सोपून तिका कोणाचोच आसरो ना जालो तेन्ना तिणें जेजूक आपल्या जिविताचो आसरो केलो. देवाचे उतर. तोमासान जाप दिवन म्हणलें, म्हज्या सुमिया आनी म्हज्या देवा. नियाळ, एकाच जेजूच्या नांवान मनशाक सोडवण फावो जाता. जेजू भायर खंय सोडवण सोदूंक भोंवताय. सत्तावीसवी इमाज भागिवंत आंद्रे. भागिवंत आंद्रे हे फिरगोशेचो आस्कारी. ताच्या फुडल्यान एक कुरीस आसा
कुर्साक बांदूंक ताका मारलेलो. देवाचे उतर, तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात म्हूण आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान देवाक जियेतात म्हूण समजात. नियाळ, पातोक सोडून जेजूच्या एकवटान जियोंक बागेवंत आंद्रे आमकां सगल्यांक आपयता. 28वी इमाज बागेवंत फ्रांसीस शावेर. बागेवंत फ्रांसीस शावेर ताच्या हातान एक कुरीस आसा आनी उजव्या हातान एक बडी आसा. तो सगल्या मिसावाचो आस्कारी. देवाचे उतर, जेजू म्हणटा, सगलो संवसार सोडल्यार आनी तुजो आत्मो इबाडल्यार कित्याक तुका उपकारत. नियाळ, आत्मो सासणाच्या जिविताक बापा सांगाताक सुखान सांबाळूंक संवसाराची बुलोवणेन शाव्यार सोडून दिल्यो. तूं ताची देख घेतलोय. एकोणतीसवी इमाज बागेवंत पेद्रू. बागेवंत पेद्रू एका हातान शुभ वर्तमानाचे पुस्तक आनी दुसऱ्या हातान चावयो. तो जेजून विसून काडलेलो पयलो पापसाहेब. ताणें जेजूक नाकारलो आसतना तो आपले पातोक रोडलो म्हूण जेजून ताका पयलो पापसाहेब केलो. देवाचे उतर, तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो. नियाळ, जेजून आपली सभा धर्मीक वडिलांचेर बांदल्या. हांव आमचे फिरगोजींतल्या विघराची उतर आयकता आनी ताका फावो तो मान दिता. तिसवी इमाज बागेवंत जुजेबाज. बागेवंत जुजेबाज दाव्या हातान कुरीस आसा आनी भिजपाचे खोंके आनी तोप सोकला दिसता. देवाचे उतर, जो कोण व्हड जावंक सोदीत ताणें सगल्यांचो चाकोर जावचो. नियाळ, बागेवंत जुजेबाजान मान पदवी नाकारली आनी सगल्यांची सेवा केली. श्रीलंकेन कातोल्क धरून जेन्ना जियोंक जायती अवघडाय आसली तेन्ना ताणें आपले सेवे चाकरीच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटलो आनी कातोल्क धरून सांबाळलो. एकतीसवी इमाज बागेवंत आसिसाचो फ्रांसीस. बागेवंत आसिसाचो फ्रांसीस दिमीर पडून कुर्सार किडायलेल्या जेजूक पळयता. देवाचे उतर, सगळी तुमी कश्ट करतात आनी भार घेवन आसात ती म्हजीशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. नियाळ, आमच्या कोश्टा मोडना त्रासांनी एकाच जेजू सवे आमकां विसो मेळटलो. हो विसयो सोदूंक आमी आनी खंयसरूय गेल्या काय? Monica,